सुरेश बाब आयज प्रोटेस्ट जालो म्हणजे कॅन्डल लायट मार्च जालो आनी ते प्रोजेक्टाचें जायतें कितें केलें आनी एक तुवें सांगलें की सोमारा सावन तूं हेज्या डेप्युटी टावन प्लॅनराच्या भायर थिंगा वचून धरना दवरतलो म्हणून आनी धरना तुजी चालूच आसतली ज्या पर्यंत ते तुज्या फुड्यान येयना म्हणून तेज्या बाबतींत सांगूंक पळय कितें आसा तुमी पळयता आमच्या सानंद्री कॉन्स्टिट्युन्सीन खुबशे मेगा कन्स्ट्रक्शन चालू आसा आनी तांकां परमिशन जी आसा ते DCPन दिल्लें आसा पंचायतीन दिल्लें आसा आनी प्रामुख्यान मेन म्हणजे आमच्या कुरका बांबोली विलेज पंचायतीन आतां कुरका बांबोली विलेज पंचायत कंटिन्युअसली एक प्रोजेक्टाक परमिशन दिता तशेंच जो TCP डिपार्टमेंट आसा हे तांकां परमिशन दिता आनी बाकीचे सगळे सायमल्टेनियसली बाकीचे डिपार्टमेंट आसा तेय परमिशन दिता आनी हेज्या विरोधान जेन्ना आमी लढो सुरवात केल्ली आसा आनी तेजेर आमी कंप्लेन्स जावं ऑब्जेक्शन्स जी आसा ती आमी घालीत आसा आनी ह्या ऑब्जेक्शन्साचो रिप्लाय जो आसा तोच मेळना हेज्या पयलीं म्हाका TCP डिपार्टमेंटान दिसभर बसचो पडलो आनी तेन्ना मागीर खंय ना खंय थोडी रिप्लायज म्हाका गावल्यो अजून पर्यंत बाकीच्यो रिप्लाय गावना आतां वचून सेम सिच्युएशन जालो लास्ट टायम आमी गेले सायड इन्स्पेक्शन दिना जालें सो म्हाका वचून TCP CTP कडेन बसचो पडलो आनी तेजे कडल्यान डेट घेवची पडली की बाबा केन्ना तुमी सायड इन्स्पेक्शन दिता जेन्ना सायड इन्स्पेक्शनाक पावले तेन्ना सायड इन्स्पेक्शनाक तुमी पळयलां आसतलें कितें जालां तें की जो ड्राफ्टमॅन जो येयलो डेप्युटी टावन प्लॅनर येवना ड्राफ्टमॅन येयलो आनी ड्राफ्टमॅनान जो सारकें सायड इन्स्पेक्शन करूना तो म्हणलो आमचे कडेन इंस्ट्रुमेंट्स ना आनी इंस्ट्रुमेंट ना म्हणून आमी करूंक शकना हे जे एक्सक्यूज दिली आनी तेजे नंतर ताका सांगलें टेपीन मेज म्हणून ते टेपीन वचून ताणें सारकें मेजूंक ना आनी फाट दाखोवन म्हटल्यार आमकां कितें तुजें हें आसा तें फाट दाखोवन तो गेलो जेन्ना आमी ताका विचारपाक TCP डिपार्टमेंटान गेले TCP डिपार्टमेंटान आमकां एंट्री दिवंक ना थंय एडिशनल मामलेदार 2 जॉयंट मामलेदार 2 येवन थंय रावले पुलीस फोर्स दवरिल्ली आनी गेट बंद केली आनी आमदाराक म्हाका इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ सानंद्री कॉन्स्टिट्युन्सी म्हाका भितर वचपाक दिवना म्हाका भायरूच रावचो पडलो आनी भायर रावन निशेध करचो पडलो ही जी हुकुमशाही ह्या BJP सरकार करता तेकाच लागून आयज आमी हो प्रोटेस्ट ऑर्गनायज केल्लो आनी अशे मेगा प्रोजेक्ट जाका एनवायरमेंट क्लियरन्स जाय आनी जेन्ना एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाचे थ्रू तेंच्यांनी एजेंडान बसून घातलेले आसा की हो जो प्रोजेक्ट आसा तो स्टॉप करचो म्हणून आनी जेन्ना पर्यंत ताका EC क्लियरन्स मेळना आनी एका EC क्लियरन्स मेळपाकूच शकना कित्याक हांगा कितलेशे वॉटर स्प्रिंग्स ज्यो आसा त्यो हांगा आसा एक्विफायर्स आसा ते एक्विफायर्स तेंच्यांनी चॉकअप केल्ले आसा ब्लॉक केल्ले आसा आनी तेजेरूच कन्स्ट्रक्शन जे आसा ते कंटिन्युअसली चालू आसा एवरी डे आमी पळयता रातचे जावं दिसाचे हांगा कन्स्ट्रक्शन चालू आसा कॉन्क्रीट हाडटा हांगा मटेरियल लेबर्स आसा बाउन्सर्स दवरिल्ले आसा बाउन्सर लॉबी जाल्ली आसा आनी ह्या बाउन्सरांक घेवन हांगा कन्स्ट्रक्शन करता तशेंच तुमी पळयता फाटल्यान एक रिटेनिंग वॉल बांदपाचें काम चालू आसलें तें आमी स्टॉप केलें ताका स्टॉपाक येयले पण ह्या प्रोजेक्टा अजून पर्यंत स्टॉपाक येवना डिपार्टमेंट TCP डिपार्टमेंट कांयच उलोवपाकूच रेडी ना ते म्हणटा आमी प्रेशरायज आसा आनी हेकाच लागून आमी डिसायड केल्लें आसा की सोमारच्यान आमी थंय बसतले धरण्यार बसतले आनी हांकां जेन्ना पर्यंत हें येयना की हो प्रोजेक्ट स्टॉप करतले हेका स्टॉपाक नोटीस आनी हें बंद करतलो प्रोजेक्ट तेन्ना पर्यंत आमी थंयच बसतले कित्याक हो BJP इतलो करप्ट जाला तांकां मात्तूय पडलेलें ना आनी सामान्य लोकांची तरी मात्तूय पडलें ना हांगा सारकें उदक मेळना तुमी आयकलां आसतलें आमच्या लोकला कडल्यान की सारकें उदक हांगा मेळना आनी एवरी टायम म्हाका कॉल येता आनी इतले समज मेगा प्रोजेक्ट येयले नाल्यार उदक आनी फुड्यांनी खंय मेळटलें कांयच मेळपाचें ना सगळें उदक डायवर्ट तांकां जातलें आनी आमी सगळे जे आसा ते तानीक तरतले तर आतां तुवें म्हणलें कितें तें तुज्या फुड्यान येयसर तूं धरण्यार आसतलो पूण मागीर येवन ते प्रोजेक्टाचें समज तर हें करना ते तुका आश्वासन दिना की हें बंद दवरतलें म्हणून जाल्यार मागीर कितें पळय आमी तेंच सांगता की आमी हो जो आमचो ओपोज म्हणून आमी थंय वचून बसतले कित्याक TCP डिपार्टमेंट आयज आमचें गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आमचें डिपार्टमेंट जे डिपार्टमेंटान आमकां वचपाक दिना समज जाल्यार आनी उरला तरी कितें हेजो निशेध म्हणून आमी थंय बसतले आनी थंय बसोन आमचो जो सगळो कितें ऑब्जेक्शन घातलेलें आसा तेजो तेंच्यांनी रिप्लाय दिवपाक जाय रिटर्न समज रिप्लाय दिता की हो प्रोजेक्ट बंद करता आमी हो प्रोजेक्ट आमी करूंक दिना कित्याक हेका 299 FIR दिल्लो अरे खंयच्या कायद्यान तुमी स्पेशल FIR ताका दिली तुमी म्हणटा की TCP बोर्ड हो बोर्ड फक्त विकपाक उठलेलो आसा गोंय विकपाक उठलेलो आसा हे गांव विकपाक उठलेलो आसा तो अप्रुवला दीत आसा फक्त हांगा दलालगी चालू आसा हांगा डिलरशीप चालू आसा हांगा आनी कांयच ना